सर सर रेस्टोरेशन ऑफ केसरवाल स्प्रिंग सर्वे शंका विनंती करता की सुभाष शिरोडकर सरांक ETDC आयोग हांकां विनंती करता की Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. 10 वर्सां जाली आमी प्रत्येक फावटी असेंब्लीन आयकता जो आमदार येता तो तेजेर उलयतालो केसरवाल स्प्रिंग डेव्हलप करपाक जाय टुरिस्ट खूब येता ते बांदलेले आसले ते मोडून गेले पण फाटल्या 10 वर्सांक जो प्रोजेक्ट जालो ना तो आज बाब आंतोन वाज हाच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान आमी तेजो फावंडेशन स्टोन घातला प्रोजेक्टाची कॉस्ट 5 कोटी पेक्षा चड आसा आयचा फावंडेशन स्टोन घालता आसतना तेजो वाडदिवस तो आसा आमचे टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर आमचे GTDCचे चेअरमॅन बाब गणेश गांवकर आमचो आमदार बाब उल्हास नायक तुयेकर ZP सरपंच आणि खास करून म्हाका खूब बरें दिसलें की व्हडा संख्येत हांगासले लोक जमल्या म्हणजे तुमकांय बी ही केसरवाल स्प्रिंग बेगिनात बेगीन जाल्ली जाय आमी प्रोजेक्ट 5 कोटी स्पेंड करून म्हाका दिसता कितल्या तेंपान पुरो जातलो रे एका वर्साच्या भितर आमी प्रोजेक्ट परत एकदा लोकार्पण करतले तो मेंटेन करप तो चलोवप त्याच्या खातीर लोकांचें सहकार्य जाय आमी केलोच म्हणून जायना आमी जेन्ना 5 कोटी रुपया मोडटा तेन्ना हांगासर टुरिस्ट येताले लोकूय हांगा आसतले तेंच्यांनी तो मेंटेन करपाक जाय हाडली अळशी उडयली प्लास्टीक उडयली हें जावपाक जायना इट इज अ रेव्हेन्यू अर्निंग प्रोजेक्ट आसा ताज्या उपरांत तो खूब बऱ्या पद्दतीन चलोवपा खातीर तुमच्या सगळ्यांचें सहकार्य जाय आमदार हय पुराय साऊथ गोंयांतले सगळे टुरिस्ट जे आसा पळय आनी हांगा येवपी सगळे टुरिस्ट हांगासर खास करून येतले आज त्याच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान एक कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता कितलेशेच कोटी रुपयाची फावंडेशन स्टोन आमी घातल्या कितलेशाच कोटी रुपयाची हे हांव कित्याक सांगता आमी ओवरऑल डेव्हलपमेंट राज्याचो करता आसतना पुराय म्हणजे थोड्या जाणांक दिसोंक लागलेले मोपा येयलो काय ना सावथाक काय डेव्हलपमेंट जावची ना म्हणून बट रायटली आमकां टुरिस्ट सगळे साऊथ गोंयानूय येयल्ले जाय मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर देंवले जाल्यार ते केसरवाल स्प्रिंग पळोवपाक येवपाक जाय साऊथ गोवा सगळी कडेन वचोंक जाय ताज्या खातीर अशें ल्हान भाऊन जशें सांगलें रायटली सोदून काडून वेगवेगळे कारण गोंय जे टुरिस्टीक प्लेस आसा ते पळोवपा खातीर टुरिस्ट वेगवेगळ्या हातून वचपाक जाय आनी आयचे तेजे जर सगळे पळयत जाल्यार लोक उपयोगी प्रोजेक्ट आसा मुद्दाम म्हणून पत्रकार म्हाज्या बरोबर आसा तांच्यांनी सांगचें की ईच एंड एवरी प्रोजेक्ट तेज्या मतदारसंघातल्या खंयचो शेतकऱ्या खातीर खंयच्या देवस्थाना खातीर गांवांतल्या कम्युनिटी खातीर लोकां खातीर अशा पद्दतीच्या प्रोजेक्टाचे फावंडेशन स्टोन घातलें हांव आयच्या दिसा परत एक सांगता म्हणजे सगळे प्रोजेक्ट आमी पुराय वर्स ते 1.5 वर्साच्या भितर पुराय प्रोजेक्ट कंप्लीट जातले ताजे उरलेले प्रोजेक्ट आसा ते जाता तितके बेगीन ताजोय फावंडेशन स्टोन आमी घालपाचे आसा तुम्ही भाऊन सांगले तेजो लोकांचेर मोग खूब आहा बट लोकांचोय मोग तेजेर आसपाक जाय तो आसा तो आतां मतान कळटलो कितलो आहा तो आतां तेजेरूच आसून उपयोग ना म्हाजेरूय आसपाक जाय सरकाराचेर आसपाक जाय आसतलो काय ना आसतलो मरे तशें आसत जाल्यार तो सगळ्या सरकाराचेर तुमी मोग दाखोवकूय जायो आनी तो मोग दाखोवप खूब म्हत्वाचो आसा तो मोग दिसतलो कसो तो दिसोंक जायो तो दिसपा खातीर तुमच्या सगळ्यांचे सहकार्य जाय तुम्ही खूब बऱ्या पद्दतीन म्हणजे सातत्यान तेका सहकार्य करता अशेंच सरकाराकूय तुमचो तेंको आसोनी आनी हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता
की तुम्ही जो मोग दाखयला तो दाखयतले काय ना दाखयतले माझ्या बरोबर भारत माता की वंदे भारत माता की मोदी जी आप आगे बढ़ो मोदी जी आप आगे बढ़ो चलो सीएम सर आप आगे बढ़ो तुम्ही आताच पयला आमचे मदीं आमचे गोंयचे सीएम सर आसा तशेंच टुरिजम मिनिस्टर आमचो कवटे सर आसा तशेंच आमचे सुभाष सर आसा तशेंच आमचे गणेश गांवकार सर आसा बाकीचे मेंबर सरपंच मागीर ZP मेंबर्स आनी म्हजी आमची हांगासरली गांवचो लोकूय आसा खरेंच आतांच आमचे सीएम सरान सांगला हो प्रोजेक्ट बरो फाटलो पूण तरी आसतना हांवें जाता ती भाशेन म्हगेलो 1.5 वर्सां थंय आसा पूण हांवें जाता ती भाशेन हांवें जी फायल जी मूव करपा आसली ती पर्सनली वचून देखून हांवें मूव करून हो प्रोजेक्ट आमी 5 करोडाचो हो प्रोजेक्ट आमी केलोसिंग विलेजान हाडलेलो आसा हांव खरेंच आमचे विलेज पंचायत केलोसी हाकाय हाणें आमकां भरपूर तेंको दिलो सपोर्ट केलो आज ताकाय लागून आमचो हो प्रोजेक्ट आज आमकां फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा कित्याक आनीक फाटले म्हजो मॅनिफेस्टोय आसलो जेन्ना आमचो हो केसरवाल इतलो सुंदर जी आमची प्लेस जी आमचे केसरवाल जी स्प्रिंग आसा हांगा भरपूर ट्युरिस्ट येता इंटरनॅशनल लोक हांगासर येता आनी हो सेंटर जावन आसा आमचे कोर्ताली हो सेंटर खंय वच मारगांव वच फोंडे वच पेंजीम वच वास्को वच हो आमचो तो सेंटर जावन आसा आनी हांगा भरपूर हांगासर लोक येता आनी म्हाका जाय हो डेव्हलप जाल्लो म्हणून आयज म्हाका हांव खरेंच सीएम सरा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो प्रोजेक्ट 5 करोड ताणें आमकां हो रिलीज केलो आनी आयज ताचो फावंडेशन स्टोन जाला आनी वर्सां भितर हो आमचो जो प्रोजेक्ट आसा तो कंप्लीट जातलो आनीक फावटी हांव आमच्या सीएम सराक तशेंच आमचे कवंटे सराक जे आमचे गणेश गांवकार सराक ताणें भरपूर हो प्रोजेक्ट पास करून भरपूर म्हाका सपोर्ट केला हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं हजर आसा आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे टुरिजम मिनिस्टर प्रमोद गोडटे आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष भाऊ आजचो बर्थडे बॉय आंतोनियो वाज आमचे दुसरे आमदार उल्हास बाब बाकीचे कोणाचे नांव घेवपाक ना सगळे सरपंच पंच मेंबर्स आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट ही ल्हान ल्हान भुरगीं आनी तुमी सगळे मिडियाचे खरें म्हळ्यार कशें आसा की आज आमकां हेजें उद्घाटन करपाकच जाय आसलें माननीय मुख्यमंत्र्याचे हस्ते हो तुमचो आमदार पळय आसा न्ही आंतोनियो वाज ह्या कामाक लागून कंटिन्युअसली मदीं ब्रेक नासतना आज तेणें तें शक्य करून दाखयलां आनी हें कशें शक्य जालें तें सांगता ते हांव आमचो रोहन बाब आनी कोण बाकीचे आमचे सुभाष भाऊ हे सगळे जे पळय श्रेय आसा न्ही तें डॉक्टर प्रमोद सावंताक वयता कित्याक तें सांगता बारीक लक्ष दिवन तेणें असले प्रोजेक्ट जे पळय आसा न्ही ह्या प्रोजेक्टाचेर लक्ष दिवन हे प्रोजेक्ट करपाची उमेद दवरल्या आनी ते खातीर आज हें उद्घाटन जालां चड वेळ उलोवचो ना पूण परत एकदां आमच्या बर्थडे बॉयक शुभेच्छा दिता आसतना तेजो मोग जो पळय आसा न्ही लोकांक आनी सैमाक तो ह्या आयच्या कार्यक्रमा निमतान सगळ्यांक कळटा परत एकदां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं